ओके. तुम्ही बरे काम करतात आणि खरं म्हटल्यार माणुसकी जपपाचो एक आमकां सुद्दां दिसता खंय तरी कोण अशें करिना. आज तुम्ही 2 हार्ट ट्रान्सप्लांट अशें केल्यात, मागीर त्याच बरोबर एक चल्याचे केल्यात. ह्याच्या पयलीं सुद्दां एक संस्कृती म्हणून एक चलीचे सुद्दां तुमी केल्यात. जेन्ना तुमी म्हणजे पॉलिटिक्सान सुद्दां नासले, समाजकार्य तुमचें चालवलें. एकंदर कशें तुमकां हें सगळें चित्ता आनी कशें तुमी पळयतात? म्हणजे तुमच्या परस मिनिस्टर आसात, व्हडले आसात तेंचे पोस्टाचे, पण खंय ते विचार म्हणजे जाता खंय तरी, पण तुमचे इतले विचार तेंचे कडेन जायना. जेन्ना सामान्य फॅमिलींतल्यान नाल्यार जमनींतल्यान मातयेंतल्यान जेन्ना वयर सरतात तेन्ना ते डिफिकल्टीज सगळे आसतना जे फेस करतात ते तुज्या फुड्यान येतात आनी ते डिफिकल्टीज स्वता कितें फेस केल्यात आनी मागीर ती फॅमिली कोण फुड्यान येता तुज्या ती कितें फेस करतली हे पयलीं म्हाजे विचार येता. तेका लागून म्हाका दिसता जर समाजकारणान जर काम करूंक जाय जाल्यार ग्रावंड लेवलीचेर करूंक जाय. म्हणजे प्रत्येक बारकेन बारीक मनशाच्या घरा वचोंक जाय, तेचे डिफिकल्टीज आयकून घेवंक जाय, जाल्यारूच तो प्रॉब्लम सॉल्व करपाचो म्हणजे तुका सोल्युशन मेळटा. आयज हांगासर उमेश वरकाचो भाव येयला, तेचे फॅमिली मेंबर्स येयल्यात आनी टॅक्सीकार भाव म्हणजे ते एंटायर पेडण्याचे टॅक्सीकार म्हटल्यार एक आपली फॅमिलीच कशी सगळे ट्रीट करतात एकामेकाक. आनी ते सुरवातीक हांवें म्हणजे खूब फावटी आयकलेलें की सगळे टॅक्सीकार भाव एक कडेन येयलेले आनी हांगांतले पेडण्याच्या भायले सुद्दां कोण कोण खूब हेल्प करपाचो प्रयत्न करताले. म्हणजे तेंची युनिटी एकवटीक दाखोवन दिली तेंच्यांनी. आनी म्हाका दिसता जेन्ना हांवें उमेशाचे ट्रिटमेंटाक सुरवात केली तेन्ना सगळे टॅक्सीकार पयलीं खूश जाल्ले. म्हणजे कोणी म्हणटा की ते फक्त फॅमिली मेंबरूच खूश जाता, पूण सगळे टॅक्सीकार भाव आमचे पेडण्याचे चडशे खूश जाल्ले की त्याची ट्रिटमेंट जाता. सो आतां खूब बरे बरे कमेंट्स केले, पूण म्हाका दिसता ही जबाबदारी आमचे पेडणे तालुक्यांतले तमाम नागरीक आहात जे समाजकारण करतात तेंची जबाबदारी आसता. जेन्ना कोणी डिफिकल्टी आहात मागीर ते फायनान्शियल आसूं नाल्यार इतर गोश्टी आहा, पूण ते धांवोन वचप इम्पॉर्टंट आसता. त्या प्रमाणे जेन्ना ते म्हाजे कडेन येयले हांवें पयलीं सांगलां ते फर्स्ट टायम तेंचें सिच्युएशन कळ्ळें म्हाका आनी अंडरस्टँड जालें. तेका लागून फुडें सरलें. सगळ्यान इम्पॉर्टंट गोश्ट कितें म्हाका फक्त म्हाजें एकूच टार्गेट आसलें, उमेश वरक ह्यो घरा आपल्या स्वताच्या पांयान चलोवन येवपाचें. हे म्हणजे डे नायट फक्त म्हाजें तेंच चालू आसलें. प्रत्येक टायमार डॉक्टरांक विचारतालो केन्ना जातलो जाल्यार उबो केन्ना जातलो. सो आयज खरेंच बरें दिसता. आयज उमेश वरक आमचो घरा कडेन येयला, हेल्दी आहा, स्ट्रॉंग जाता, रिकवर म्हणजे हेल्थ वायज रिकवर जावपाक जाय. कित्याक खूब वीक जाल्लो तो बरें. म्हाका दिसता तो रिकवरी जायत आहा आनी आजून मेरेन हांव ताका मेळपाक वचोंक ना इतल्याच खातीर हांव वाट पळयता. तो स्वता पांयान आपल्या चलोन येतलो म्हाजे कडेन आनी थँक्यू म्हणटलो. सो तेचे वाट पळयता ताका रिकवर जावनी. कित्याक खूब जाण तशे हाडल्या उपरांत खूब जाण वयतात, खबऱ्यो घेतात, पूण म्हाजें इतलेंच आहा जसो तो पयलीं येतलो, पयलीं म्हज्या ऑफिसान येतालो, कसले गोश्टी कसले काम आसले जाल्यार ऑफिसान बी येवप आसलें तेचें, तसोच तरी परत येवपाचो ही म्हाजी इच्छा. म्हणजे एक सॅटिस्फॅक्शन मेळटलें की बाबा यस कितें केलें तें योग्य केलें. येस, थँक्यू. आयज आमी खास करून भाईक मेळपाक येयले. आयज आमच्या मदीं आमचो फ्रेंड उमेश वरक हाका एक दुसरें जिवनदान, जर देवा फाटल्यान एक दुसरें रूप आहा जाल्यार म्हाका खंय तरी दिसता देवा फाटल्यान एक डॉक्टर आसता आनी आमकां दुसरें रूप म्हणटा तें जीत भाई. कित्या खातीर मनशा कडेन पयसो आसलो म्हणून जायना, खंय तरी दान करपाची दातृत्वाची दानच आसपाक जाय मनशाक. आयज तुमी पळयतले गोंयांत खूब MLA आहात, बट जीत भाई एक म्हाका दिसता खंय नांव जाल्लें आहा आनी तांकां त्या बाबतींत अवॉर्डय मेळ्ळो आहा. लोकमत अवॉर्ड म्हणटा तो लोकमताचो तो तांकां फावो जाल्लो आहा इजिप्ताक. सो तो एक तेचें कार्य पळोवन प्रेसान सुद्दां एक तांकां तेंची ह्या आशा म्हणटा ती दिल्लेली आहा, कर्तृत्वाची ह्या दिल्ली आहा, तांकां पोच पावती म्हणटा ती तांकां दिल्ली आहा. पेडण्याच्या मातयेंत जन्माक येयल्लो मनीस आयज ही ह्या लोकांची म्हणटात ती कळकळ म्हणटा हाची आहा ती जाणू शकता. भायले येवन पेडण्याची उदरगत करूं शकना. जो पेडण्याच्या मातयेंतच जन्माक येयल्लो मनीस आयज पेडण्याची तळमळ जाणू शकता. त्या खातीर जीत भाईचो असोच सदीत पेडण्याचेर हातभार आसपाचो, नजर आसपाची, अडी अडचणीक असोच सगळ्यांक सपोर्ट करपाचो हे हांव तेच्या कडेन मागणी करता, रिक्वेस्ट करता. हेच्या फुडें कसलोय प्रसंग आसलो खंय तरी आमकां तेंचे उतर आहा, सदीत आमी तुज्या फाटल्यान आसतले आनी जेन्ना जेन्ना ताका आमचो सपोर्ट लागतलो तेन्ना आमी तेच्या फाटल्यान आसतले. हे आमचे तेंच्या सगळ्यांच्या वतीन उतर आहा. थँक्यू वेरी मच. सगळ्या भावांनी म्हणजे दीस सराक
सगळ्यांनी थँक्स म्हटलेलें आहा. परत हांव आनी एकदा जित सराक थँक्स म्हणटा. जेणे करून जे हार्ट 5% फक्त चलपाचें आसलेलें आनी तो ऑलमोस्ट म्हणल्यार तेजें लायफ कवर जालेलें. त्या मनशाक थंय सगळे इतलो खर्च करून उबो करून थंय हाडून दवरप म्हणल्यार एक सादी गोश्ट न्हू. तेका लागून जित सराक आमच्या मनाक आजून हांव थँक्यू म्हणटा. कित्याक असो मनीस आमकां खंय हेच्या पयलीं केन्नाच मेळोंक नासलो असलो MLA जो बाबा जो ग्रावंड लेवलार वचून पळोवन थंय सगळें सिच्युएशन पळोवन इतलो खर्च करूंक शकता असो कोणूच मनीस नासलो. हे एक जालें. तेणें आनी एक दुसरें काम केलेलें आहा जित सरान. आनी एक 4 वर्साच्या का 5 वर्साच्या भुरग्याचो एक लेफ्ट सायडींतलो कितें तरी लेफ्टान हार्ट आसलो तो रायटान हें केलो, सॉरी रायटान आसलो तो लेफ्टान हें केलेलो. ते आमी पळयला. जित सराक आमी त्याच्या बद्दलूय थँक्यू म्हणटा. कित्याक ते फॅमिलीक तो मनीस मेळ्ळो 4 वर्साचो भुरगो आनी जो ऑलमोस्ट मरणान पावलेलो. तेजे हार्ट फक्त 5% हार्ट चलताले. त्या मनशाक जिवनदान दिवन एक व्हडलें कार्य केलें. सो आमकां देवाच्या रुपान असो जित सर मेळ्ळो आहा. आमी मागता ह्यान फुडें सरान आमचेर असोच लक्ष दवरपाचें सगळ्या पेडणेकारांचेर, जेणे करून जे देव म्हणटा पळय जमनी वयलो देव म्हणटा पळय तो जित सर म्हणटा आमी. कित्याक असो मनीस आमी आजून खंय पळोवंक नासलेलो. इतलो धांवन येवन इतको खर्च करून प्रत्येक फावटी फोन करून विचारपूस करतालो बाबा ह्या मनशाचें कितें जालें, फुडें कितें करपाचें आहा तें. आनी डॉक्टरा कडेन अपडेट घेवन स्वता हॉस्पिटल सजेस्ट करून ते 14 लाख ते हांव ते हें म्हणटा तें कांय उलयना. पण हार्ट ते हेलिकॉप्टरान थंय हाडून दिवन परत तेका ते हार्ट ट्रान्सप्लांट करून सगळे जाग्यार बसोवपाक इतली सादी गोश्ट ना. पयशे असले म्हणून मनीस नासता. जो पयशे आसून खर्च करपाची दानच तेजे कडेन आहा पळय तो आमी जित सर म्हणटा. देव सुद्दां सगळ्यांक पयशे दिवन पळयता पण ती खर्च करपाची दानच जाय. नाल्यार आमी असलो MLA तर आजून खंय पळोवंक ना. तेच्या बद्दल आमी अख्ख्या पेडणेकारा तर्फे जित सराक थँक्स म्हणटा. अशेंच तेणी फुडें आपले बरें कार्य करपाचें. आमी सदींच तेच्या फाटल्यान आहा. आतां हे फुडें रावतले. कसले अडीअडचणी कसल्या संकटाक कसल्या हेका आमी धांवन येवपाक तयारी आहा आमची. कित्याक आमच्या भुरग्याक तेणी जिवनदान दिलेलें आहा. एक तो पयलीं टॅक्सीकार आसलो, आतां मागीर तो गव्हर्नमेंट सर्वंट जाला. पण त्या भुरग्याक जिवनदान मेळ्ळेलें आहा त्या बद्दल आमचे सगळे पेडणेकार खूश आहा. तुम्ही न्यूजार सगळे लायव्ह पळयता आसतले जित सरान कितें केलां, कशें तेचें काम आहा आनी कसो तो वागता. डावन टू अर्थ म्हणटात तसं. जमनीचेर गरीबांतल्या गरीबां पर्यंत पावप म्हटल्यार ती सोपी गोश्ट नासता. नाजाल्यार सगळ्या ऑल ओव्हर जितले MLA आहा तांकां सगळ्यांक खबर आहा तो हार्ट तेजो 5% उरलेलो आहा तो फुडें सरून कोणी तरी हेल्प करपाचो. तो ते एक कोणाचे तकलेन येवना पण आमचे जित सराचे तकलेन येयले आनी ताका जिवनदान दिल्या बद्दल थँक्स म्हणटा. थँक्यू सर. वरेकाचो कजन भाव. तुमकां खबरच आसतली की आमकां आमचेर कशें पयलीं सिट्युएशन येयल्लें. आमकां सामकें कितें करूं कितें ना अशें जाल्लें. पण आमकां डॉक्टरा कडेन पयलीं आमी गेल्ले. आमकां फायनान्शियल कंडिशन आमची खूब सारकी हें जाल्ली, बिकट आसली. जेन्ना आमी भाईक एप्रोच जाल्ले पयलीं तेन्ना भाईक आमी एकूच सांगलें की आमचेर अशें आमी फुडें कांयच करूं शकना. भाईन आमकां एकूच उत्तर दिलें की तुमी कांयच भिवनाका, सगळें कितें आसा आपूण पळयता म्हणून. तेन्नाच मागीर भाई येयलो थंय आनी सगळें कितें पळयलें आनी तेणी सांगलें आपूण पळयता सगळें, तुमी कांय भिवनाका. आनी तेच्या अंडर जी आमची ट्रिटमेंट आमकां हेची ट्रिटमेंट जाली आनी ती सगळ्यांक खबर आसा. सगळ्यांनी लायव्ह पळयला खूब फावटी कशें कितें हेलिकॉप्टर आसून कशें हें केलां, हार्ट कशें हें केलां आनी कशें तेजी ट्रिटमेंट जाली सगळ्यांक खबर आसा. सो हांव एकूच मागता भाईक थँक्यू सो मच, देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक अशें आमकां म्हाका हांव आतां म्हणटलो की आमकां एक जीत रुपी देव मेळ्ळो कसो. कारण अशें जे आमी केन्नाच पळोवंक नासलें. कित्याक असले MLA मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट आनी खरेंच ते डावन टू अर्थ आसा. आमकां कळटा की हेच्या पयलीं आमी केन्ना अशें चिंतूंक सुद्दां नासलें की बाबा अशें हें येतलें. सो खरेंच तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां बरी देवान बरी शक्ती दिवची. अशीच उदरगत तेणी करीत रावपाची, अशीच लोकांची सेवा करीत रावपाची. आनी हांव अशें म्हणटलें की जो पर्यंत जी बाई पॉलिटिक्सान आसा तो पर्यंत मांद्रेन नांव 100% उरतलें आनी आमचो सपोर्ट सदांच आसतलो. आमी केन्ना तेचे उपकार विसरचे ना. आनी सेकेंड जी तेंची टीम आसा ती टिमीची सुद्दां हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तेंच्यांनी जे इतले आमकां अशें हें केलां की रातचे आमकां 3-4 सुद्दां कॉल करून आमचे अपडेट घेताले की बाबा कसो आसा कितें आसा सगळे आमच्या कडेन अपडेट घेताले. खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच थँक्यू सो मच सर.